Baba che, Adi Putra che, Adi Pavitra Atma che, Nabi. Amen. आणि संसाराचे रूप उचतून नवें कोत्तलोय प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुवें तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं बाबा त्यांची काळजां आणि मनां उजवाडायली आणि तांकां तुझ्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आणि त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन देवाचे बक्षणे आमी मागुया म्हज्या देवा हांव तुका सोत मानतां हांव तुजेर पाती येतां सर्वय वस्तूं परस हांव तुजो मोग कोत्तां सगल्या म्हज्या आत्म्यान सगल्या म्हज्या काळसान आनी सगल्या म्हज्या बोलान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची कालसांतान दूख दोत्तां म्हजी पातक्याची काकूत कोर आमेन मागुया आमचे बाप सायबाच्या येवजळ्या पासत आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवूं तुजी खुशी सरकार जातात तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन नमान मुरये कृपेन भरलोले सर्वेस्पूर तुजे थंय आसा उत्सरा मदे सदैव सदैव तुजो पूत जेजू भागिवंत मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा खरी पुता खरी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन तुजी आश्रय काल आमी रिगतांव भगिवंती माये देवाचे बेपरबा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भगिवंती अंकवरी सासवत आदाराचे माये तुजे नवंत घेतल्यार आमचे काळीज विश्वासान भोत्ता मोगान माये म्हाका मदत कर हांवें सगळे म्हजे काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक मोगान माये म्हाका मदत कर हांवें सद्गतनांच मागण्यांची बेपरवा करिना जावूंक मोगान माये म्हाका मदत कर निर्मळपणाच्या पवीट शेगुणार आड टाळण्यांनी मोगान माये म्हाका मदत कर हांव पातकांत पडल्यार त्या नीर बागांतलो बेगीन उठूंक मोगान माये म्हाका मदत कर पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळे बोळान वावरूंक मोगान माये म्हाका मदत कर संवसाराच्या बुलोवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजट्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक ममतांचे कडसून पयस रावूंक मोगान माये म्हाका मदत कर सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुवन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे पायदे काळूंक मोगान माये म्हाका मदत कर कोश्टा उप्रद्या मदे सुस्नेकायेन देवाचे कुशीर राज जावूंक मोगान माये म्हाका मदत कर पिडेंत आनी चुकींत दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगान माये म्हाका मदत कर मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस पाटिना रावना जावूंक मोगान माये म्हाका मदत कर सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक मोगान माये म्हाका मदत कर हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी आदार मागचे वाटेर पावूंक मोगान माये म्हाका मदत कर मोर लागीं पावतूच हांव शासनांत भितर सरतां देगोडयेर मोगान माये म्हाका मदत कर म्हजी निमाणी गोडी पुर्यान आमी निमाणो संस्कार सोडी पुर्यान तूं म्हजी सोटून कोर मोगान माये म्हाका मदत कर आमचे पासून माग सासवत आदाराचे माये क्रिस्तान भासायलां तें आमकां फावो जावच्याक प्रार्थया जाणे मनशाक कुलाक आदार दिवच्या पासत
निर्मिलाय अंकवर मारी जाऊंक आवई तुझ्या एकल्याच पुताची दी आम्ही तुका प्रार्थना तिच्या मागण्या वरवीं आम्ही पातकांचो असो वाटवूंक आनी करूंक तुझी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमची आर्गां आनी आंगवण्यो देवा बुकार आमी घालुया. सायबरीची बोजतीन आमची मागणी देवान स्विकार करूंक आनी आमची मागणी विस्वासपणान आमकां पाप करूंक आर्गां दितात. सगल्या आमच्या कुडीच्या आनी अत्म्यांच्या बरेपणा पासत पिड्यांतली सुटका, बरो बावर, बरो सांगती, देणे भुरग्यांचे देणे आनी आमच्या काळ जाणतान जे देणी देवान आमकां फाव केल्यांत कल्तिकायेन देवाचो देवाचो आदा देवाचो उपकार आमी मानुया. हेच फुडें आमची मागणी कल्तिकायेन देव मुखार आमी घालुया. खेरे भशेन जाणी आपली ह्या मागणी ह्या नॉमिनांत दवरल्यांत जायतीं जाणां मागतात कुडीची भलायकी वेगवेगळीं ऑपेरां समजल्यान तांचे बरेपण तांकां मेळच्याक, बरो भावर तांकां फाव करच्याक हांगा वो दुसऱ्या गांवांनी. ही सगळीं मागणी विश्वासान आमी देवा मुखार घालुया. जेजू आपल्या आशिर्वादान ते आमकां फाव करूंक आमी मागुया. नवनांची मागणी सासवत आदाराची माई पोडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजे दवरता सगलो म्हजो विस्वास. हे काकुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी भरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो भरवासो पांव म्हाका मोगा पासो जेसू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासणाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थांय खात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या सालवासांची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मोजोतीन हांव जोयत वत्तलो. हांव जाणू तूं म्हाका मोजोत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता. पातकाचे ताल्ल्यान तुजो आदार मागोनो जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थांय आनी हांव प्रांतून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेलार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवट आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. सासवत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मुरये कृपेन बदलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उच्चरामध्ये सुदैव सुदैव तुझं पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सासवत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून माग नमान मुरये कृपेन बरले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा उच्चरामध्ये सुदैव सुदैव तुझं पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सासवत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून माग नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोट तुझे थंय आसा उच्चरामध्ये तू सदैव सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमन भगवंती मोरिये आदार दी ओ दृष्टांक संपडलेल्यांक मजत कर असो कालसांच्या माग पर्या पासून जा शिरतीन देवाच्या मुनियारांची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटवयतल्या अस्तोऱ्या पासत फावो कर तुझो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुझो शासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आश्रो सायबिणी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी कोंतिनी प्रथुया सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मरियेक आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या रूपकाराक आमी मान दितांव आनी मागतांव तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगोंक पावोंक सदांकाल फॉल तुजे सोडोवनेचो तुजो जियेता आनी राजवो चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन मोगाळ भाव भयणो आयज आमी उगडास कोत्ताव जे दिसा बाळका जेजूक आपले आवय बापायन मोरयेन आनी झुजेन बाळकाक देव जेरुजलेम देव टेंपलान ताका भेटयलो भाग्यो लोक आमकां उगडास कोत्ता मोयजसाच्या स्मृती पोरमणे मोरयेन जेजू बाळका जेजूक जेरुजलेमांत व्हरतात आनी थंय देवाक ती भेटयतात आनी ओन आनी येवन समोर पितात आनी त्या वेळार एक जाणटो मनीस भाग्यवंत मनीस सिमियो ताका आपल्या हातांत घेता आनी म्हणटा तुज्या हे सेवकाक दुनिया शांतीन आतां वचून दी कित्याक सगळ्या राष्ट्रा मुखार तुवें तुवें केल्ली सोडवण म्हजेच नोदरेन हांवें देखली परजांक उजवाडायचो प्रकाश तुजे पोजे इज्रायलाचो तुवेंच फावो केल्लो प्रताप जेजू विशीं म्हणटात ते आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसले तेन्ना सिमियोन ताका आपलो आशिर्वाद दिलो आनी त्याच वेळार अन्ना एक नांवाची प्रभादी आसली ती उत्तर फिरायेक पावलली आनी ती लोकांक त्याच वेळार पावोवन देवाक वाकडूंक लागली आनी जेजुराच्या सोडवणीची वाट पळोवन आसतल्या सगळ्यांक बाळकाची खबर ती सांगूंक लागली ह्या दिसा हो उगडास आमी आमच्या इगोजेंत उगडास कोत्ताव त्या वेळार एक वात आमी पेटयताव उगडास करूंक जेजू वर्तता हो संवसाराचो उजवाड आनी आमी जेजूचे भाशेन ह्या संवसारांत उजवाड जावंक जाय
आमच्या बावतीस मदीं दिसा आमी ती वाट पयली पेटयलोली. आमच्या आवय बापायन ही आत्मात घेतलेली उवास करूंक. हो म्हजो पूव, ती म्हजी धू, हांव देवाक भेटयतां. जावं ती जेजू भशेन ह्या संवसारांत एक उजवाड, देवाचो उजवाड ह्या संवसाराच्या काडोकांत. तर मागू ह्या जेन्ना अवग्रस आमी कोत्ताव की बात आमच्या हातान दवरताव, जावंक आमी सगळीं जेजूचे भशेन एक उजवाड, देवाचो उजवाड ह्या संवसारांत. पूण कोटा जायते बावटी उजवाड जावचे पासत आमी काडोक जावंक पावता. जावंक पाद्री पाद्री वो माद्री वो क्रिस्ती लोक आमी आयकता, जायते वायट जे आमकां दिसते आमी आयकता. कालतिकायेन देवाचे भक्षण आमी भोगया. सायबा तांचे बरोबर आमी चूक कोत्ता, आमी वायट देख दिता. सायबा आमची काकूत कोर, सायबा आमकां भोगोस. जेन्ना ह्या मायेचे मुखार आमी उबी रावता, मागता तिच्या पद्दतीच्या वरवीं देवान आमकां वेगवेगळे जिणें दिवच्याक. हें पयलीं व्हडलें मागणें आमी करुया. मुरयेन जेजूक देव तेंपलांत भेटयलो, जावंक उजवाड संवसाराचो. मोगाड माये आमकांय देवाच्या हातांत भेटय. जे भशेन जेन्ना आमी धाकटीं आसतना आमच्या आवय बापायन आमकां देवाक भेटयली, दी आमकां आदार, दी आमकां कुरपा, ह्या संवसारांत आमी उजवाड जावंच्याक. जो तर वायट आमचे मदें आसा, देवाचे भक्षणें आमकां दिवन आमी वावरूंक दर दिसा आमकां घडटा ते परमणें आमच्या उतरांनी आनी कोज्ञांनी देवाचो उजवाड जावंच्याक आमच्या पेल्याक ह्या संवसारांत. विश्वासान आमचे मायेक आमी उलो मारता. ए वो कोणवाले अंकवार मारिये, उगडास दोर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवांशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे अंकवारीचे अंकवारी माय म्हजे, तुजे सोरशें हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुर्वा करूं नाका, पूण दोया करून ते आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. जेजूक पवित्र सांकांतांत आमी आल्तारार दवरता, ताका नमस्कार आमी करुया आनी ताजो आशिर्वाद आमी मागुया. ज्या मागणी आमी केल्या ते दवरल्या ताच्या मुखार आनी आमचेय काळजांची आवडे कालतिकायेन देवान आमकां सगळीं ही मागणी फाव करूंक.
maguia. Kakut sara simia Jezu, ugodit nasrel kakutin, shivot nasrel mogan. Oje pancha altervela sacramentan turaulai. Sadan sasung amchimode, sonsar sumbopurian. Tuja dolog deal ponan amchimoti gilian avoid, tuji sotiatului. Tuja bolemogan, amka shegurizi, vat lankung shinkui. And to the Thor Bolan, Sogla Konis Satantli, Akatantli, and Ipatantli, Am Kanibar. Yahyabur be Amin Sadan Jivung to the Thai and to the Sangatla, Yasong Serant. And you pran to the Boymi won Devos Sanant, Sargar Bogong Tuka Sastaja Sasnang. Amen. Maguya Amcha Pilevontan Basod. Am Swadara Sasimia Chenavar. Tane sorgani sonsa rotsla. Sumia mujhe magne ay kunge. Ani mujhe rudan tuje shimpaun. Surve spur tumje sovyasu. Tumche sovyasu. Pratuya, pratam tuka sivya deva. Ya tuje burgyang pavakor sodans bogung kodishi bolaki monachi shanti. Ani onudvon dadaran bagivon sodans ankur muriecha. Tini barong kya kala cha contently and bogung pavong sastanje dadaspon. Krista amcha sumya burvi. Amen. Sumi Jesu Christ tumche modya sun tumka rakung, tumche beshin tumka balgung, tumche mukar bad dakung, and tumche er zotron kurung, and tumche voir ashirbad galung. Sasu adarache maichi magre burvi. Sur podida deva chubesao, bapa che puta che puta atpa che tumche devu, and sodankal togu. Amen. Amen. Mai pobi citan pau, nu cordia cea dolului. Sole s-a sfutat arace mai, s-or portu cea paia la vi. Tu ce vei din balon tu s-o, colom cu cea sub Credo son tu scoldu tuce, mai tu caste pove. Deva, ya oje pancha sacramentan, tuje kushtan su gras amka dobar lai. Nirmi ami maksao, namaskar kurung, tuje kurija rakta jay mister, ya burvi, ami sodankal bogung, tuje sorbonin so full. Tunzo jietai and ras soloitai sastancha sasnang. Amen. Thank you.
Bhagavant Vakanyu. Sodai Zaun Deu, Sodai Zaun Tajem Povitra Nau. Sodai Zaun Jesu Nis Dev Ani Nis Munis. Sodai Zaun Jesu Chenau. Sodai Zaun Tajem Bo Povitra Kalis. Sodai Zaun Tajem Bo Amoli Krogot. Sodai Zaun Jesu Altara Vilia Bo Povitra Sacramentum. Sodai Zaun Povitra Atmo Buswandar. Sodai Zaun Deva Chi Word Mae Bo Bhagivant Marie. Sodai Zaun Tijem Povitra Ninish Kolong Gor Sombo. Sodai Zaun Tije Onodwan Kudyatmea Soit Sargar Varop. Sodai Zaun Maria Chinao Ti Ankwarani Mai. Sodai Zaun Bhagivan Juse Tizobo Nirmol Poti. Sodai Zaun Dev Tacha Duta Ani Bokta Tai. Sunduri, Adarnata Vadati, Kota Vir Vichita Kwari, Paumai Kalpratawami, Mari Kautu Pawanka, Mari Kautu Pawanka, Pausurui Ustia Kotini, Mari Kalpratawami. Kaldu ki kotini, pirestan kol voliani, falia distan cilus kada, volai klin suntos purta. Mari kaldu pawanka, mari kaldu pawanka, pausur bui usia kotini, mari kaldu pawanka. Yadni kalpa vadhi tuina, paksai bhagra smurtiya. Amitachi kalkun vaitya, samvati suti sota. Mari paltu pavanka, mari paltu pavanka. Pausu tui uska kutini, mari paltu pavanka. Bapa che, ani putra che, ani povitr atmen che, nabi. Amen. Amen.